झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस जे आसा फाटल्यान त्यांचे क्वॉर्टर्स आसा ते क्वॉर्टर्साची परिस्थिती जर पळयली जाल्यार नाका शेवट जातलो. थंयसर बसपाकूय ना जागो ना, इतली कंजस्टेड, खंयसून झाडां येयला भितर तीच कळना. फायली जर जळमाळाक पडून आसात, फाल्यां फायली मिसप्लेस जाली जाल्यार हेका जबाबदार कोण? 9 महिन्यां पयलीं आमी पयले फायर स्टेशनाची बिल्डींग जी आसा ती धूळ खायत पडलेली. जेन्ना आमी ह्या माध्यमाच्यान ही स्टोरी केल्या उपरांत खरखराक खंय तरी जाग येयली आनी तेजें इनॉग्रेशनूय जालें. जशेंच बाळपय सत्तरी हांगासर आनी एक अशी बिल्डींग जी आसा ती तशीच पडींग आहा. कोणाकूच कितेंच पडोन गेल्लेलें ना. इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी आसा, इनॉग्रेशन म्हणटा तें जायना. 2 फावटी देटी येयल्यो खंय, दोनूय फावटी पोस्टपोन जाले. कित्याक लागून कोणाकूच खबर ना. हेका लागून हांवें डायरेक्ट बाकीच्या डायरेक्टराक बाकीच्या ऑफिसरांकूय विचारपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार एकलोय सांगपाक तयार ना. सध्या जे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस जे आसा जे फाटल्यान त्यांचे क्वॉर्टर्स आसा ते क्वॉर्टर्साची परिस्थिती जर पळयली जाल्यार नाका शेवट जातलो. थंयसर बसपाकूय ना जागो ना, इतली कंजस्टेड, खंयसून झाडां येयला भितर तीच कळना. फायली जर जळमाळाक पडून आसात, फाल्यां फायली मिसप्लेस जाली जाल्यार हेका जबाबदार कोण? जाणटे कशे येता आसतले चलून तुमी ह्याच माध्यमाच्यान पळयात. कितलीशी स्टेपां वयर चडटलो जाल्यार पयलींच चडती वयतलो जाल्यार जाणटो कसो येतलो थंयसर? आमी ह्या शेतकारांकूय विचारपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार एकलोय उलोवपाक तयार ना जालो. कोणाची तरी खंय बडी पडटली खंय, ती कोणाची बडी ती तुमकां जास्ती खबर आसतली उलयलो जाल्यार कॅमेराचेर. झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस जे आसा नवें बिल्डींग जी आसा तिची कॉस्ट जावन आसा 2.18 CR आनी अजूनय ती धूळ खावत पडलेली आसा. लोक म्हणटा की हेका खंय ह्या बिल्डिंगेक खंय पाटयेचें राजकारण म्हणटा, राजकारणा खातीर उरल्या खंय. हे पाटयेचें राजकारण तुमकां खबर आसतलें पाटयेचें कडलें. सत्तरीन तर राजकारण खूब जातात. हे पाटयेचें राजकारण तुमी समजात कितें तें. आतां 5 म्हयन्यांनी इलेक्शनूय आसा जाल्यार इलेक्शना पयलीं हांगासर हेजें इनॉग्रेशन जाता काय जायना तें आमकां खबर ना. जाता जाल्यार हेजे पाटयेचेर नांव कोणाचें येतलें तें आमकांय खबर ना. लोकांची मागणी आसा ती बेगिनाचे बेगीन हेजें इनॉग्रेशन जावचें अशी लोकांची मागणी आसा. ह्या पाटयेच्या राजकारणाक लागून लोक सफर जालेत. लोकांक कितलो त्रास सहन करचो पडटा शेतकऱ्यांक ते तुमीच पळयात. ह्या बिल्डिंगेचे रिबन कोण कट करता हेजेर सगळ्यांचेर लक्ष आसा. आता पळोवया ह्या बिल्डिंगेचे रिबन कोण कट करता आनी पाटयेचेर नांवां कोणाची येता ती